नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. उद्देगीक वाठार आनी हॉटेलांतलो कोयर गांवांनी वा रस्त्या कुशीक हाडून उडोवपी आस्थापनां आड सरकार खर कारवाय करून आस्थापनांक सील मारतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यान दिल्या. बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध कायद्या खाला अंतर्गत कागाळ समिती नेमपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिला. राज्याच्या मुक्ती दिसाच्या सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसा. हो सुवाळो गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर हेलिपॅड वाठारांत जातलो. आनी वास्को टायकांडो अकादमीन पयलेच फावट गोंयांत घडोवन हाडिल्ली चवथी राष्ट्रीय टायकांडो सर्त 13 ते 15 डिसेंबरा मजगती म्हापशेच्या पेडे खेळा मैदानाचेर जातली. पुराय खबरो. गोंय नितळ, सुंदर आनी आत्मनिर्भर करपाक सरकार सगळे यत्न करता अशें आसतना उद्देगीक आनी हॉटेलांतलो कोयर गांवांनी वा रस्त्या कुशीक हाडून उडोवपाचे प्रकार वाडिल्ल्यान तांणी हे प्रकार बेगीनूच आडोवचे नाजाल्यार सरकार खर कारवाय करून त्या आस्थापनांक सील मारपाक फाटीं फुडें पळोवचे ना अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. हरवळे पंचायत वाठारांत कोयर सांठोवपाच्या सुविधा केंद्राच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार माचेर महेश पाटील, अंकीत यादव, के गणेश, डॉ सचिन तेंडुलकार, सरपंच गौरवी नायक, अजय मळीक, आग्नेलो जॉर्ज, पंचायत वांगडी आनी ग्रामस्थ हाजीर आशिल्ले. गोंय सरकार राज्यांतल्या कोयर वेवस्थापना खातीर वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान कोट्यांनी रुपया खर्च करता. नितळ गोंय, सुंदर गोंय करप हें दरेकाचें काम आशिल्ल्यान ते नदरेन राज्यांतल्या पंचायत नगरपालिकांनी कार्यरत रावचें. सुको कोयर, ओलो कोयर हाचेर प्रक्रिया करपा खातीर सरकारान आपली साधनां दिल्यात. आत्मनिर्भर गोंय हें गोंयचें सपन, मात ते खातीर सुंदर आनी नितळ गोंय आसप गरजेचें. उद्देगीक कोयर तशेंच हॉटेलाचो कोयर ही व्हड समस्या जातना ताचेर प्रक्रिया करपा खातीर आस्थापनाच्या लोकांनी खासा भर दिवचो. कांय सुवातांचेर हॉटेल आनी उद्देगांतलो कोयर रातच्या वेळार गांवांत उडोवपाचे प्रकार घडिल्ल्यान हे विशीं सरकार गंभीरपणान दखल घेतले. ही सरकारची शिटकावणी समजुची अशें डॉ सावंत हांणी स्पश्ट केलें. बिस्लरी नॅशनल, अर्थ इंटरनॅशनल, गोंय पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट आदींच्या सहकार्यान ड्राय वेस्ट वेवस्थापन करतले. हाचे खाला कोयर एकठांय करतले. हाचे वरवीं ह्या वाठारांत सुमार 20 ते 22 लोकांक रोजगाराची संद उपलब्ध जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार स्पश्ट केलें. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतलो कांय संघटना, संस्था, सरकारी खातीं, सरकारी अनुदानीत संस्थांनी कामाच्या थळार बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध आनी निवारण कायदो 2013च्या आदेशा प्रमाण अजून मेरेन अंतर्गत कागाळ समितीची नेमणूक करूंक नाशिल्ल्याचें दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयाच्या नदरेक आयिल्लें आसा. हे बाबतींत दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्यो सगळ्यो संबंदीत संघटना, संस्था, सरकारी खातीं, अनुदानीत सरकारी शाळा, उच्च माध्यमीक शाळा आनी महाविद्यालयां जांणी कामाच्या थळार बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध आनी निवारण कायदो 2013च्या आदेशा प्रमाण अजून मेरेन अंतर्गत कागाळ समितीची नेमणूक करूंक ना, तांणी 16 डिसेंबर मेरेन ह्या कायद्या खाला अंतर्गत कागाळ समितीची नेमणूक करची असो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिला. राज्यांत गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसून राज्य पावड्यावेलो गोंय मुक्ती दीस 19 डिसेंबराक सकाळीं 9:15 वरांचेर ताळगांव वाठारावयल्या गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर हेलिपॅड वाठारांत जातलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन संचलनाची पळोवणी करतले आनी मानवंदना दितले. उपरांत गोंयच्या जनतेक उद्देशून भाशण करतले. राज्य पावड्यावेल्या गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्याक मंत्रिमंडळांतले वांगडी, आमदार, उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश, सुवाळ्याक मंत्रिमंडळांतले वांगडी, एडव्होकेट जनरल, सरकारी सचीव, अधिकारी हाजीर रावतले. राज्य पावड्यावेल्या गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्यान शाळांची भुरगीं सांस्कृतीक कार्यावळी सादर करतल्यो. तशेंच मडगांवां जिल्ला पावड्याचेर जावपी मुक्ती दीस सुवाळ्यान कायदो आनी न्याय मंत्री श्री आलेक्स सिक्वेरा राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयतले, जाल्यार फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर जावपी मुक्ती दीस सुवाळ्यान कृषी मंत्री रवी नायक राष्ट्रीय बावटो हुबयतले. त्याच वांगडा तालुका पावड्यावेल्या मुक्ती दीस सुवाळ्यान म्हापशा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, वास्को येरादारी मंत्री माविन गुदिनो, काणकोण सभापती रमेश तवडकर, पेडणे नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळदणकर, सांगे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, केपें हांगा उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर, दिवचले आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये तिरंगो बावटो हुबयतले. केरी फोंडेच्या फामाद श्री विजयादुर्गा देवीचो जत्रोत्सव व्हडा श्रद्धेन आनी भक्तिभावान आयज संपन्न जाता. फाटले 9 दीस ह्या देवळांत मल्हारी नवरात्रोत्सव
चालू आशिल्लो आयज जात्रे निमतान सांगोड आनी दशावतारी कालो अशी कार्यावळ संपन्न जातली. ही जात्रा पारंपारीक शिपणावळीक वापरतात त्या कल्ला खातीर खूब फामाद. शेतकार भावांक जाय आशिल्लीं अवजारां लेगीत ह्या जात्रेंत मेळटात. देवळा सकयल आशिल्ल्या भव्य तळ्यांत जावपी सांगोड अणभवपाक सबंद गोंयांतले तशेंच गोंया भायले भावीक लेगीत व्हडा संख्येन वांटेकार जातात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. वास्को तायकांडो अकादमीन पयलेच फावट गोंयांत घडोवन हाडिल्ली चवथी राष्ट्रीय तायकांडो सर्त येता त्या 13, 14 आनी 15 डिसेंबराक म्हापशेच्या पेडे खेळा मैदानार जातली. अखिल भारतीय तायकांडो महासंघाचे जनरल सेक्रेटरी राजू मंगेशकार हांणी ही माहिती वास्को हांगा घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. 3 दीस मेरेन चलपी ही सर्त 8 वर्सां पिराये सावन 70 ते 80 वर्सां मेरेन पिरायेच्या खेळगड्यां खातीर विंगड पंगडा खातीर आसतली. गोंयचे सुमार 300 खेळगडे धरून सबंद भारतांतल्यान मेळून सुमार 1000 खेळगडे ह्या सर्तींत वांटेकार जातले. विंगड राज्यांतले मेळून वट्ट 65 पंच गोंयांत येवपाचे आसात. तांची रावपाची वेवस्था वास्को तायकांडो संघटनेन केल्या. जैतिवंतां खातीर 450 मेडलांची वेवस्था केल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं ह्या सर्तीचें उक्तावण जातलें. तायकांडो खेळ गोंयच्या सगळ्या वाठारांनी फामाद आसून फाटलीं 30 वर्सां मायज ह्या खेळांत गोंयच्या खेळगड्यांनी जायतीं पदकां मेळयिल्लीं आसात म्हणपाची माहिती म्हापसाचे महासंघाचे सेक्रेटरी जनरल राजू मंगेशकार हांणी दिल्या. ह्या वेळार आयोजीत समितीचे मुखेली दीपक नायक तशेंच वास्को तायकांडो अकादमी सचिव महादेव चव्हाण हाजीर आशिल्ले. उदरगतीच्या मळार 25 वर्सां फाटीं उरिल्ल्या वास्को शाराक जाग्यार हाडपाचे यत्न चालू आशिल्ल्या कारणान वास्कोकारांनी थोडे त्रास सोंसचे अशें वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हाणें म्हटलां. वास्को मतदारसंघांतल्या बायणा वाठारांत 18 कोटी खर्च करून हातांत घेतिल्ल्या मार्केट प्रकल्प भेट दिवन पळोवणी केल्या उपरांत ते उलयताले. फाटलीं कितलींशींच वर्सां बायणा वाठारांत एकूय सरकारी प्रकल्प जावंक नाशिल्लो. आयज वट्ट 4 प्रकल्प सध्या सुरू आसात. वास्को शारांतली उदक, लायट, वाळयो, फुटपाथ तशेंच हेर व्हड प्रकल्प हातांत घेतिल्ले आसात. नुस्त्या मार्केट प्रकल्पाचें काम फुडल्या म्हयन्यांत पुराय जाता. ह्या सगळ्या कामाक लागून वास्कोच्या लोकांक सध्या जे त्रास जातात ते आनीक थोडे तेंप सोंसचे कारण फुडाराक वास्को एक सुंदर शार म्हूण सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें अशें आमदार दाजी साळकार हांणी म्हटलां. सिटीजनशीप अमेंडमेंट एक्ट म्हळ्यारूच नागरिकत्व कायद्या वरवीं आयज हणजूणचो शेन सेबेस्टियन परेरा हाका मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं भारताचे नागरीक जाल्ल्याचें प्रमाणपत्र दिलें. शेन हाचो जल्म पाकिस्तानांत जाला, मात ताच्या जल्मा उपरांत कांय म्हयन्यांनी ते गोंयांत आयले. ताचें पुराय शिक्षण गोंयांतूच जालां आनी फाटल्या 6 वर्सां सावन ते गोंयांत राबितो करतात. 43 वर्सां उपरांत तांकां भारतीय नागरिकत्व मेळ्ळां. तांच्या फॅमिलींतल्या हेर मनशाक लेगीत आयज ह्या कायद्या वरवीं नागरिकत्व मेळ्ळां. ही कार्यावळ पर्वरे मंत्रालयांत जाली. CAA कायद्या वरवीं हो म्हत्वाचो आनी देशाचे भायर आशिल्ल्या नागरिकां खातीर नागरिकत्व मेळोवन दिवपी म्हत्वाचो कायदो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी ह्या कायद्याक चालीक लावन भारताच्या भायर आशिल्ल्या नागरिकांक भारतीय नागरिकत्व दिवन खऱ्या अर्थान न्याय दिलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हटलां. गोंयांतल्या पर्यटन क्षेत्रांत चालना दिवपा खातीर केंद्र सरकारान राज्याक मजत केल्या. गोंयच्या पर्यटन उदरगती खातीर केंद्र सरकारान 2014 ते 2023 ह्या काळांत राज्याक 298.3 कोटी रुपयाची मजत दिल्या. केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी लोकसभेन दिल्ल्या लेखी जापेंतल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. हे संबंदी खासदार विरियातो फेर्नांडीस हांणी प्रस्न मांडिल्लो. जापेन दिल्ले म्हायती प्रमाण राज्यांत पर्यटन मुळावी सुविधा तयार करपा खातीर 2014 वर्सा 8.79 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर केल्लो. हो निधी MPT हांगा क्रूज टर्मिनल इमारत बांदपा खातीर मंजूर जाल्लो. 2018 वर्सा हांगा क्रूज बर्थ आनी हेर सुविधा उबारपाक 13.16 कोटी रुपया मंजूर केल्ले जाल्यार 2021 वर्सा हांगा थळावे आनी आंतरराष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल आनी हेर सुविधा बांदपा खातीर 50 कोटी रुपया मंजूर केल्ले. परतून एक फावट मुखेल खबरो. उद्देगीक वाठार आनी हॉटेलांतलो कोयर गांवांनी वा रस्त्या कुशीक हाडून उडोवपी आस्थापनां आड सरकार खर कारवाय करून आस्थापनांक सील मारतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यान दिल्या. बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध कायद्या खाला अंतर्गत कागाळ समिती नेमपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिला.
राज्याच्या मुक्ती दिसाच्या सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसा. हो सुवाळो गोंय विद्यापीठाच्या मैदानाचेर हेलिपॅड वाठारांत जातलो आनी वास्को तायकांडो अकादमीन पयलेच फावट गोंयान घडोवन हाडिल्ली 4थी राष्ट्रीय तायकांडो सर्त 13 ते 15 डिसेंबरा मजगतीं म्हापशेच्या पेडे खेळा मैदानाचेर जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.